पंचायत म्हणून कालच चार्ज घेतला आणि आज चार्ज ट्रायबलाचो म्हणजे डायरेक्टर ट्रायबलाचो हांवें हँडओवर केला. हांगा येतकीर म्हजो पहिलो फोकस आतां पळयता जाल्यार तें डिलिमिटेशन कितें काम जालां तें पळयता आणि कोणाचे येवना कितें रिपोर्ट्स सगळे कलेक्ट करून इलेक्शन टायमार घेवपाक जाय म्हणटकीर त्या खातीर म्हजो पहिलो मेन हांगा फोकस तोच आसा की डायरेक्टर पंचायतींत येवन पंचायतीचे सगळे वेवस्थीत तांचे जावपाक जाय आणि मागीर आमचे बाकीचे पंचायतीचे कितें डेव्हलपमेंट हे ते त्या कामात मागीर लक्ष घालचे. आमची खूप कामां आसात ती सुद्दां पंचायतीच्याच लेवलाचेर आसा म्हणजे पंचायती म्हाका तशें नवीन ना आणि हांवें हांगा पहिली काम केल्लें आसा डेप्युटी डायरेक्टर म्हणून खूप वर्सां केल्लें आसा म्हणटकीर आतां हें मातशें 10 वर्सांनी हांव पंचायत ह्या फिल्डांत आयलां डायरेक्टर पंचायत म्हणून मातशें स्टडी करपाक म्हाका थोडो तरी टायम जाय न्ही. डिलिमिटेशनाची फायल हांव अजून पळोवना आतां ती आतां हातांत घेतकीर कळटलें की कितें आसा खंय वॉर्ड वाडोवपाचें आसा काय कितें खंय पॉप्युलेशन वाडलां जाल्यार वॉर्ड वाडोवचें पडटलें. व्हिडिओ जर्नलिस्ट अमर चवारिया फ्रॉम पॅनजिम फॉर SCN.